घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25 पळय जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25 सर पदवेदार तुझे भांगार जातालो. ह्या मंगळाच्या दिसा आपुरबायची एक भासोवणी पळया सर पदवेदार तुझे भांगार जातालो आनी तुझे मोलादीक रुपे तुझे मोलादीक रुपे पळय परतून वर्स 26 तेन्ना तूं सर पदवेदारा थंय संतोसतलोय तेन्ना तूं सर पदवेदारा थंय संतोसतलोय आनी देवाशी तुजे मुखामळ उबारतलोय आनी तुज्या देवाशी तुजे मुखामळ उबारतलोय. वर्स 27 पळया तूं ताका उलो मारतलोय आनी तो तुका आयकतलो. ह्या मंगळाच्या दिसा आपुरबायेची एक वळी तूं ताका उलो मारताय तेन्ना तो तुका आयकतलो. सर पदवेदारस तुझे भांगार जातलो. आज पळय परतून म्हणटा की वर्स 28 पळया तुजे येवजण्यो तो सुफळ करतलो तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. कित्याक आज खंयची येवजण्यो आसाय बो आपुरबायेची आज टेस्टमनी ह्या भयणीची आयकतल्यात तुमी. सुमार 8 वर्सां जाता हांव तिच्या पुता भुरग्यानातले आनी प्रत्येक तरान डॉक्टर गेला डॉक्टर म्हणून भुरगे जावंक साध्यच ना इम्पॉसिबल जायते टेस्ट बरयले सगळे टेस्ट केले साध्यच ना भुरगे जायना म्हूण डॉक्टरान डिक्लेअर केलें. आनी ह्या पुतान म्हणलें की एक चान्स कित्याक म्हळ्यार म्हजी मम्मी सदांच मागणें आयकता आनी खंडीत जावन आमचो देव व्हरतो आनी कितें ना कितें अद्भुतां तो करतालो. सो पळय आपुरबायेचें उतार आमकां आज देवाचें म्हणटा की पळया Psalm chapter 113 verse 9 पळय Psalm chapter 113 verse 9 आपुरबायन हांगा देवाचें उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की पळया Psalm chapter 113 verse 9 वांचणे स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष भरीत आवय करून वांजड्या स्त्रियेक भुरग्या बाळाची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करून तिच्या घरांत तिका
वस्ती करूंक दिता वस्ती परतून एक वाचचे आम्ही वांचणे स्त्रियेक वांजड्या स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष भुरग्या भरीत बाळाचे संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता तिच्या घरात तिका वस्ती करून दिता परतून पळया जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 पळया जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 वापर म्हणटा की आणि आता हांव प्रतवेर जी येता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासुणे पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जालात एकच एक सोडिनासतना एकडे वाचचे आमी अपूर्वायन सर्वेस्परा तुमच्या देवान हा. तुमका दिल्ल्या बसवण्या पैकी सर्वेस्परा देवान तुमकां दिल्ल्या बासुण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंकच ना हांगा म्हणटा की वांजड्या स्त्रियेक प्रत्येक तना भुरग्या बळी संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरान तिका दवरता हांगा म्हणटा की सर्वेस्परान बासवणी दिल्ल्या बासवणे पैकी एकच एक तुमच्या जिवितांत कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंकच ना हांगा डॉक्टर म्हणटा की भुरगीं जायतच ना हांगा देवाचे उतर म्हणटा की वांजड्या स्त्रियेक भुरग्या बळी संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरान देव दवरतलो आनी ते कुशालपणी दवरतलो हांगा म्हणटा की जे कितें बासयला देवान ते केलात आनी करतलोच करनत तसा खंयचे जोशुआ 23 वर्स 14 पळय अपूर्वान बरोवन घ्या हांगा म्हणटा की परतून पळया खंयची देवाचे उतर म्हणटा की अपूर्वान आमकां साम चॅप्टर 113 वर्स 9 अपूर्वान म्हणटा पळय परतून वाचचे इकडे आमी वांचणे स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक तिच्या दिता घरात या बहिणीची टेस्ट म्हणे ऐकाया म्हज्या मोगाच्यान कशें ह्या बहिणीच्या पुताक जेजून स्पर्श केले ही बहीण हर एक देनपराचे रोडोवन सोम्या लागीं मागताली सोम्या म्हज्या सुनेक हे भुरगे दी म्हज्या पुताय भुरग्याची देणे दी पळया आज ती तुमच्या मुखार साक्षीदार जावन आसा देवाक असाध्य म्हणलें की तेच ना उतार जे कितें त्यानं बसयला ते तो करता आयजाय चॅप्टर 45 वर्स 2-3 म्हणटा की पण हांव सुद्दां तुमच्या मुखल्यान वेता हर एकडें आयकला तुमी हांव तुमच्या मुखल्यान वेता दोंगर समतोल करता आज सगळ्या कश्टाची मोडाक हांव नापयस करता म्हणजे कितली टेस्टमनी दिसन कॅन्सरची जायती टेस्टमनी आयकताले काल आयकला तुमी प्रत्येक दनपरा लायव्हर दनपराची जे कॅन्सरची टेस्टमनी तुमी आयकताले आतां कित्याक म्हणल्यार म्हणजे कितल्यो टेस्टमनी दिसन कशें टेस्ट म्हणून तुमचो भावार्थ घट जाता आसा मात कित्याक देव विश्वास तो करता आनी करतलोच हांगा म्हणटा परतून वाचचें ते जोशुआ चॅप्टर परतून वाचचें इकडे बरं आमी सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमका दिल्ल्या बसवण्या पैकी सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासुण्या पैकी खंयची बासुणी आज तुमकां दिल्या त्या बासुण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना पण एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकूच ना एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकूच ना परतून म्हणया एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकूच ना परतून म्हणया विश्वासान एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकूच ना हालेलुया हालेलुया देवा अर्घा दिया म्हज्या मोगाच्यान कित्याक हर एक ताणें जे कितें बायबलान बसयला ताणें उलयला हर एक उतरां कार्यसिद्ध जाला त्याक तसल्या देवा संगात एक जावन रावया तसल्या सडवंदरा संगात एक जावन रावया तसल्या जीवदत्तरा संगात एक जावन रावया म्हज्या मोगाच्यान जेन्ना हे भयणीन मागणें आयकूंक सुरू केलें हर एक सकाळी मिसाच्या बलिदानांत ही भयण भाग घेवंक सुरू केलें हे भयणीन मात्र न्ही एवकरिस्तांतल्या जेजूक म्हणा लागलें की तुवें बसयल्ल्या बासुणे पैकी एकच कार्य सिद्ध करनासतना रावंकूच न्ही आनी सगळी बासुणी तुवें कार्य सिद्ध केलाय सम्या ह्या उंड्याच्या रुपांत तूं जिवो आसा कित्याक हांव उतार सांगता हर एक दीस एवकरिस्तांत एक जावन रावया एवकरिस्त मिसाच्या बलिदानांत एक जावन रावया वर्ती अद्भुत अचप दिसान दीस तुमी पळयतल्या कित्याक उंड्याच्या रुपार तो जिवंत जेजू तुज्या आनी म्हज्या काळजा भितर येवंक आशेवन राखून रावला त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान अर्दे व सकाळच्या वेळा आमी मेसाच्या बलिदानां जेजूच्या सांगाता आमी जिवंक जाय कित्याक एवक्रिस्तांतय तुका घटाय मेळटा आत्मीक एवक्रिस्तांतय तुजे सगळे वायटपण इराराय बेजाराय ना पयस जाता एवक्रिस्ताचे सकत तुवें कुडीचे जिवितां वाडोवन तुमचे जिवाळ जाता शिरो
कुडीचे विश्वे घटायर पडटा कितली टेस्टमेनी दिसन आयकून आसा की हे क्रिस्त थंय आमकां सकत मेळ्ळा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ते जेजूक अर्घ दिया कित्याक तो काकूदान तो मोगाळ जावं आसा. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या दनिया अर्घा तुका म्हणून जणेकली त्या सुम्या अर्घ दिवया वाकणया स्तुती करया अगळसिया आनी म्हणया वळा. मुझ्या सोम्या मुझ्या देवा सर्गीच्या धनिया अर्घा तुका महिमा तुका हगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा महिमा तुका जावं जणेकली सांगता म्हणया हगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सगळे सांगाता म्हणून म्हणया सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याक अर्घ दिया ताका वाखणया तो बरो दिसान दीस आमच्या जिवितान बरें ते तो करता. आता आनी सर्वात महिमा तुका जावं हगळा तुका जावं हगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा सर्वंदार मसो तारो सर्वांचो पावडो कसो उपकार सर्वंदार मसो तारो सर्वांचो पावडो ओ तुझी काकळूर पावंडाचेर तुझ्या पाटय दैवीक आदार म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या दनिया अर्घा तुका महिमा तुका जावं हगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा महिमा तुका जावं हगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा महिमा तुका जावं सगळे सांगाता म्हणून महिमा तुका जावं हगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा महिमा तुका जावं सगळे सांगाता म्हणून महिमा जावं तुका महिमा सुम्या जावं तुका हगळा सुम्या जावं तुका आराधना सुम्या जावं तुका स्तुती हालेलुया हालेलुया वैभाष्य पिलड आराधना तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका जेजू हगळा तुका जेजू पदवी तुका जेजू तोराय सोराय काकोळदार देव पदवेदार देव महिमेवन देव जावन आसाय आमचो रस्ता आमकां राखतलो आमकां सांबाळटलो धनी जावन आसाय हो मंगळो असो दीस आमी तुज्या हातान समर्पित सुम्या तुका आराधना तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगोसता जेजू हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें वॉर्डर एक्सप्लेन केले टेस्टमनी ह्या वेळा भयण हांगा दिताले आयकुया बो आपोर बायन आनी त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भुरग्याक 7 वर्सां तालाक भुरगें नासलेलें डॉक्टरीन सांगलें जावचें ना म्हणून म्हज्या भुरग्यान सांगलें डॉक्टर म्हाका एक चान्स दी. डॉक्टरीन सांगलें ओके जालें तो एक मिलाग्रो अशी सांगलेलें डॉक्टरीन आनी दोनूय जेजून म्हज्या भुरग्याक भुरगें दिलें म्हूण हांव देवाक अर्घां दिता वाकणटा दिन वाचता. मागीर नांव ग्रेसी हांव नाचून उलयतां. हांव एक टेस्टमन दिवंक आसयता कितें म्हळ्यार मागीर किडनीक पायप वयलेलो तो काडचे टायमार म्हाका मस्त बेन्स जालेलें. ब्रदर प्रकाशान हें पिटिशन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका पिटिशन धाडलेलें सर्वीस पर आपल्या पारजेक सोडचो ना तो आपल्या दायजा सांगचो ना. हें हांव मस्त रिपीट करत रावलें. रिपीट करता आसतना म्हाका हॉस्पिटलान गेलें तेन्ना तो पायप करता आसतना कितें बेन दिसुना. जिजूक जावं अर्घांनी होगळा आपूय आनी ब्रदर प्रकाशान टिमाक थँक्यू आनी देव बरें करूं म्हणून सांगता. हे सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाच ती 5 बसोनी आमी जणिकले उसारया आनी जणिकले सांगता म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 4 वर्स 3 देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता
हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालूंक लागतीत, पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांगचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनी दाखयता. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. साम चॅप्टर 136 वर्स 26. सर्गीच्या देवाक अर्घा दिया, कित्याक ताचो मोग सासणाक थकता. पळया उतार म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 4 वर्स 3. देव आपल्या भक्त्या खातीर विस्मिता करता. हर एका वेळा भक्तीपणान जियेताय, प्रति देव बिरांतेन जियेतात जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मिता करता. म्हज्या मोगाचें न्हू एका भयणी सांग म्हणली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. फाटल्या 3 म्हयन्यांतल्यान म्हज्या एक भयण जायत्या कश्टान सांपडली. कित्याक म्हळ्यार दू टेंशनार आसते. कित्याक म्हळ्यार दू इस्कारा वता आसतना एवरी मॉर्निंग भुरग्याक ताप हट करताले. 7व्या क्लासचे भुरगे कठीण ताप आनी दुसरे पयले सारके आसता, मागीर सारके आसता. मॉर्निंग भुरग्याक उठोन बसयता आसतना भुरग्याक ताप आनी भुरगे म्हणटा हांव इस्काला वचना. हे भयण टेंशनान बुडली. कोणें कितें पुरा म्हणलें, कोणें म्हणलें की कोणें कितें केलां, तुजे भुरगे बरे मार्क्स घेता, कोणें कितें केलां, आनी कोणें म्हणलें आनी कितें म्हणलां. जायत्यो समस्या, जायते प्रॉब्लम्स. ही भयण टेंशनान बुडली. ही भयण डिप्रेशनावर सुरू केलें आनी सुरू जाली. घोव टेंशनार पडलो की सगळे कुटाम टेंशनार आसले. म्हज्या मोगाचें कोणें मागणेचें लिंक दिलें. हर एकच देवाचें उतर आयकूंक सुरू केलें. मात्र न्ही एवरी मॉर्निंग घोव बायलांनी मिसा वचूंक सुरू केलें. कित्याक हें हांव तुमकां सांगता तिक्क पॉयंटार म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू जोबाचें पुस्तक एक घडी पळया. टेस्टमनी आयकुचें पयलें जोबाच्या पुस्तकान भोव अपुर्बायेचें घडीत पळया. जोब आपल्या भुरग्यां खातीर कितें करतलो म्हणल्या विशयांत भोव अपुर्बायेन तुमकां त्या सुवातेर कळटलें. कित्याक म्हळ्यार थोड्या विशयांत म्हज्या मोगाचें न्हू आमी गूंड समेचेर पातयेनी दवरूंक जाय. आवाची जेवणाची सर्त खबर जातच जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5 पळय. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5. जेवणाची सर्त खबर जातच जोब तांकां आपोवंक धाडटलो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक लायतलो. सकाळी फुडें उठून तांचे मदल्या जण एकल्या पासोत एक एक होम बली तो भेटयतलो. सकाळी फुडें उठोन परतून पळय सकाळी फुडें उठोन तांच्या मदल्या जण एकल्या पासोत एक एक होम बली तो भेटयतलो. एक एक होम बली तो भेटयतलो. तो आनी भेटयतलो. तो म्हणटालो म्हज्या पुतांनी पाताक केल्या जावयेत आनी ते आपल्या काळजान देवनिंदा उलयल्या जावयेत. हर एक फावटी जोब अशें करतलो. आपल्या भुरग्यां खातीर ताणें देवनिंदा केला जावं फुरो, आपल्या काळजान ताणें पाताक केला जावं फुरो, तांच्या पातकाच्या सगळ्या खातीर तो हर एक दिसा एक सकाळी उठल्या तक्षण एक होम बली तो देवा भेटयतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या फिरकेची न्ही हर एका सकाळी मिसाचें बलिदान आसा. त्या बलिदानांत म्हज्या भाग घेवन विस्वासान जे कितें मागशात तें तुमकां मेळटलें. कित्याक ही भयण म्हणटाली ब्रदर हांवें 2 मंथ कंटिन्यू मिसा वचून हांवें म्हज्या गांवांत मिसाक गेले आनी त्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागोवंक सुरू केलें. एवक्रिस्तांत जेन्ना उंडो उबारतना खाल सुबारता आसतना आमी दोळ्यांतली दुकां काडली. कित्याक आमकां अशें एकच भुरगे देवा सुम्या आज कसो उंडो मातशें करते, कशें वायन रागात जाता. जेजू म्हज्या भुरग्याक परिवर्तन कर, म्हज्या भुरग्या हात लाय स्पर्श कर. ब्रदर 15 डेसा भितर कंप्लीट आमी कितें डॉक्टरा वखद पयशे घाला आनी खंय पयशे घाला आमी. 15 डेज कंप्लीटली आमचे भुरगे नॉर्मलाक आयले ब्रदर. आतां कंप्लीटली इस्काला वता, कांयच प्रॉब्लम ना आनी सुटसुटीत जावन जाणवायन पयले कशें आसलें सेम पोजिशनार आमचे भुरगे आयला. म्हज्या मोगाचें न्हू हे कोणाची सांगणी न्ही. कित्याक हर एका दिसा सोम्या तें बळवंत जावं रावा. हर एका दिसा सोम्या तें एक जावं रावा. कित्याक जेन्ना उंडो मास जावन बदलता, वायन रगत जावन बदलता, स्वयं जेजू त्या तुका आनी म्हाका मेळोवंक येता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू जे कितेंय मागशात तें तुमकां मेळटलें. तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा, तुज्या घरकारा खातीर माग, तुज्या बायले खातीर माग, तुज्या कुटुंबा खातीर माग, तुज्या कोर्टान केस माग.
मीस जावन शीदा बरेकन घरा या मिसाची बेसांवां वाटेर उगडोवन घे नाकात येता आसतना आमी भायर येवंक सुरू करता उलोवंक उलया बट कोणाच्या विशयांत उलयनाकात वायट उलयनाकात कारण दिसान म्हणजे म्हाका चिरून आमी दिसान दीस बेसांवां अनुभव करून घेतलेली भुरगीं जावंक जाय हर एक दिसा ते समयाच्या मोगान बरोवंक जाय पळया जेजूच्या गोड रुचीक मोगातें आमी एक जावन रावंक जाय साम चॅप्टर 34 वर्स 8 पळय एक साम चॅप्टर 34 वर्स 8 साका आणि पळया साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो सर्वेस्पर कितलो बरो सकाळच्या वेळार हर एका मिसाचें बरी जालां त्या जेजूक साका आनी पळया कितलो बरो तो जावन आसा हांगाचे टेस्टिमनी आयकूया म्हणजे वचन हांगाचे 2 टेस्टिमनींत एक टेस्टिमनी ह्या बिडीन 4 टेस्टिमनी एकूच सांगाता दिला आयका अपूर्वायन कशें जेजून तिच्या जिवितान काम केलां हांव कोडयाल टावन वेरी सरडाना म्हाका सबार तेंपान तकली पड आसली आमी सदां 3 वरांच्या मागण्यांत मागोवन आसल्या आतां म्हजी तकली पडापड गूण जाल्या देवा गरगां तशेंच दुसरी साक्ष म्हज्या पेंगटान दूख आसली आमी 3 वरांच्या मागण्या वेळार ब्रदरान सांगलें तुमकां खंय दूख आसा थंय हात दवरा आमी तशेंच केलें म्हाका दुसऱ्या दिसा कळ्ळें म्हजी दूख गूण जाल्या म्हणून देवा गरगां तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष म्हाका 3 वर्सां जावन ब्लडांत आनी स्किनांत अलर्जी आसली कितले वखदां केल्यार गूण जावन नातलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें म्हाका देवाचें उतार धाडलें हांवें सदां रिपीट केलें आतां म्हजी अलर्जी कंप्लीट गूण केल्ल्या धन्य देवा गरगां दिता म्हजी 4थी साक्ष म्हजे दुयेक दुबय गेल्या उपरांत ताका पिरियड जायनातलें हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें आमी सदां रिपीट केलें आतां ताका पिरियड जाता देवा गरगां तशेंच म्हजी 5वी साक्ष म्हज्या भयणीच्या पुताक कामा खातीर मागोवन सांगलें तांणी देवाचें उतार धाडलें आमी सदां रिपीट केलें ताका बरें काम भोगूंक जालें देवा गरगां तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ती माग देव बरें करूं तशेंच तुमच्या मिसांव कामांत मिसांव काम तुमकां बऱ्या तरा मुंदर व्हरूंक देव तुमकां बेसाव आनी आशिर्वाद बरोवन दी म्हणून मागता अर्गां जेजू हकलाप जेजू वंदन जेजू Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I would like to give few testimonies. My first testimony is regarding my shop. We had opened a business and that business was not picking up. So I sent a petition to Brother Prakash. He gave me a word of God and we kept repeating the word of God. By God's grace, miracle happened. Not only our business started to pick up, but we got the franchise of GeoMart. My second testimony is regarding my son-in-law. Soon after the marriage, he lost his job. He kept on trying for 3-4 years, but nothing good was happening. I sent the petition to Brother Prakash. He gave me a word of God, and we kept repeating the word of God. And within few months, he started his own business, and the business also is doing very well now. And my third testimony is regarding my younger daughter. She wanted to go abroad for higher studies, but because of Corona, everything got stopped. She couldn't try anywhere and nothing good was also happening. So she tried it in Bangalore, and within few months she got a seat in very reputed college. I would like to thank Brother Prakash for constantly praying for us and his team. And I thank you, Jesus, for all the miracles you have done in my life. Please keep blessing us. Brother Prakash, please pray for us. And we will pray for you. And sorry for the delay. It's a very long delay. I'm really, really sorry for this. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. पळय देवाचे उतार मोठ्या रितीन आज आमी नियाळटा आसतना म्हज्या मोगाच्यान जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 11 आज दनपारा लायव्हर कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगा दनपाराच्या वेळार 33 days एक विशयान आमी नियाळटा आज आमच्या मदीं आसतलो फादर नॉयल दनपारा जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 11 हो अपूर्वायन कानाशाचें लग्न अशें तुमी आयकलां आज एक नियाळ आमी करता आसतना आमच्या जिवितान परिवर्तन येवंक जाय वर्ते अद्भुत अचपा आमच्या जिवितान घडोवंक जाय न्ही म्हज्या मोगाच्या हिलिंगा विशयांत आमी सर्चिंचें न्ही कित्याक म्हळ्यार आमी आमचें हिलींग जाय आमकां पेकोवणी जाय
आमकां आमच्या जिवितांत गुण जावचे सकत देवून येवंक जाय आमच्या काळजान आनी आमच्या मोनान. पळया देवाचें उतर म्हणटा की एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 8 एक घडी पळया आमी. एक काळार तुम्ही अंतकर जावन एक आसल्या काळार तुमी अंतकर जावन आसल्यात आतां सोम्या थंय तुमी उसवाड जावंक पावल्यात. पळया एक काळार तुमी अंतकर जावन आसल्यात आतां सोम्या थंय तुमी उसवाड जावंक पावल्यात देखून उसवाडाच्या भुरग्या बरी चला. पळया म्हज्या मगचेनो हे बापूर बायचे उतार हांगा म्हणटा की उसवाडाच्या भुरग्या बरी चला. आमी सगळे मागणें आयकून जावं सगळें करून परतून तेच शिराप तीच गाळी परिवर्तन आज 33 days देन पर आमी नियाळटा आसतना अचे पयशे आमी परिवर्तना खातीर मागूंक जाय. आमी बदलावण आमच्या जिवितांत जावंक जाय. काळजां मनाची आमची जिवीत बदलूंक जाय. आमच्या जिवितांत एक नवें सव येवंक जाय. हे काळोखाच्या कामाक आमी पाठ करूंक जाय. दिसान दीस ते सुमया तें बळवून जावंक रावूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा पळया देखून उसवाडाच्या भुरग्या बरी तुमी चला. उसवाडाच्या भुरगीं कित्याक म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 एक पळया आमी. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 आमकां देवाचें उतर भोव आपूर बायन त्या सुवातेर आमकां म्हणटा की जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू म्हणालो परतून तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उसवाड हांव संवसाराचो उसवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान क्लियरली जेजू म्हणटा की हांव संवसाराचो उसवाड. हांव संवसाराचो उसवाड. मुखार या म्हजो पाटलाव करता तो जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. केदीस काळोखान चलचो ना. कित्याक जेजू जावन असो उसवाड. म्हज्या मगाचे न्हू आज खंयच्या देशांत तुमी आसात, खंयचे समस्या तुमी आसात, खंयच्या कश्टांत तुमी आसा, जावं भुरग्याचे समस्ये, घोवाचे बायलेचे, जावं पयशाचे रिणाचे, जावं कामाचे, जावं काम नासतना आसा विंगड समस्या आमच्या जिवितांत आज दिसान दीस आमच्या जिवितांत वचे घालता आसा जावं पुरो जाल्यार जेजू तांतूंतल्यान म्हणटा की परतून हेपटी आज म्हजो पाटलाव करता तो की दीस काळोखान चलचो ना. प्रत्येक काळोखाच्या कामाक आमी पाठ करया. काळोखाक मेकळे करया. काळोखाक विंगड करया. काळोखाच्या खंयची कामां आमच्या जिवितांत काम करिना जावं दी. त्या खातीर आमी उसवाडाच्या भुरग्या बरी चलया. कश्ट दुख प्रॉब्लेम्स इम्पॉर्टंट नाही म्हज्या मगाचे न्हू. आज तुमकां कश्ट तोच जेजू परतून रेस करता. त्या खातीर डिट्रॉनॉमी 28:13 पळया उतार बापूर बायन म्हणटा की दिसान दीस हांव तुका उंच उबारतलो. तूं केदीच सकला देवचो नाय. ह्या भयणीन बापूर बायन टेस्टिमनी दिली आनी परतून त्या भयणीन 4 टेस्टिमनी सांगाता दिला. म्हज्या मगाचे न्हू आंगात थावन भायर येता ओन्ली देवाचे उतार. त्या खातीर प्रकाशाचे खंयचे नांव काडिना. टेस्टिमनी ते प्रकाशाचें नांव काडिनाकात. कित्याक तुमी एवक्रिस्तांत एक जाल्यात. तुमी देवाचे उतर आयकल्यात. तुमच्या भावार्थान तुमी मागणें केल्यात. तुमी गुण जावचे सकत दिसान दीस अनुभव करते आसात तुमी. त्या खातीर हांगा कोणाचें काम न्ही. हर एक काम तो सोमी तुमच्या जिवितांत करता. त्या खातीर दिसान दीस पयल्या सुवातेर भावार्थान घट जाया. दुसरें पातक्याच्या सगळ्या कामां पाठ करा. देवसरची कुतांत्राक मेकळे करा. देवसरच्या बुलोवण्याक कान दिनाकात. परतून म्हणटा आपणे एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 9 एक वाचची आमी. कित्याक सर बरेपण पवित्रपण आनी स्वातीकपण उपजातात उसवाडात हांव मात्र उपजाता. पळया परतून म्हणटा सर बरेपण पवित्रपण आनी स्वातीकपण हे सगळे उसवाडात उपजाता. त्या खातीर साम 119 वर्स 68 केदाळ देव उतार म्हणटा आसता. परतून आज म्हणटा आसता कित्याक बरो देव हर एक घडी आमच्या जिवितांत बरें ते तो करता. बऱ्या देवा लागीं आज एक जावं रावया. आयचो तुमचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी. मंगळारचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. तुमची भुरगीं बेसवानी भरली जावं दी. तुमच्या भुरग्यांक खंयची अडकळ्यो अडचण्यो याना जावं दी. एग्जामीन उदरगतीक ती पावून दीत. आज खंयची पिडा जावं दी. खंयची अस्कत काय जावं दी. तुमच्या भुरग्यां हात लायना जावं दी. जेजू क्रिस्तच्या नांवान आयचो दीस आराम करा. ते जेजूचेर पूर्ण पातळी दिवन आयचो दीस आराम करा. खंयची सकत तुमच्या मुखार आयल्या रे आयजाया 45:2-3 म्हणटा की तो सुदैव तुमच्या मुखल्यान वेतलो आनी तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. आशिर्वादाचो बेसवो दीस तुमच्या जणेकलासो जावं दी. एक घडी भर आमच्या दोळ्या दंब्या मोगाळा जेजू आज मागता आमचे माग म्हणल्यार जणेकल्या भाव भयण्याक प्रत्येक तर कश्टांतल्यान दुकान आसता, इरार आसता, बेजारान आसता, कोणाचें ऑपरेशन म्हणला, कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, कोणाचे डॉक्टरान आज रिपोर्ट दिता म्हणला,
डाऊट म्हणला कितें ना कितें सांगला जावं फ्रो कांव जिणी भिरांत आमच्या काळजांत रिगला जावं फ्रो जेजू कितें लोकां काम ना भुरगीं अस्कत जाला जावं फ्रो आज शिकोवंक तांच्या मतीन शिकप रिगाना जावं फ्रो एग्जाम आयिल्ल्या वेळार ती पिड्यान पडटा जावं फ्रो तुजे बोबा घेवन अमोलीक रगत जण एकल्यांचे वळून सगळ्या वायटांतावन अनकराचे सक्तातावन काळोखाच्या पदवेतान आमकां सुटका चडवण लाभय आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्यांनो प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा सगळ्या कपल्सा खातीर काजार जोड्यां खातीर आमच्या फिरगाची ह्या फिरगाची खंय यूट्यूब चलता हांगास 4 ते 6:30 पवित्र आराधन विनवणेचे आसतलें 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9 विशेष रितीन काजार जोड्यां खातीर पिडेस्तां खातीर आनी जण एकल्या बाबणे खातीर मागणें काजार जोड्यांक मुखार येवन बसूंक जाय 5-5 रोल लेफ्ट आनी रायटाक आसतलें तुमच्या घोवाक सांगता तुमी बसा आनी ह्याच जाका एनॉयटींग वायल लावन एनॉयटींग मागणी करतले. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान एकामेकाक सांगा आनी जायती बाबणी आजार जाया. तशेंच म्हणजे सप्टेंबराच्या 16, 17, 18 तशेंच शुक्रारा शनिवारा आयतारा 16, 17, 18 आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च सहार त्या सुवातेर सांजेर 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9 विशेष आराधन. हांव फादर नॉयल मस्करेनस आणि फादर हेनरी फर्नांडीस आमी त्या जाणां आसतल्या. तुमी एकामेकाक सांगा तुमच्या फ्रेंड्सांक इश्टांक एकामेकाक त्या सुवातेर घेवन येया. भुरग्यांक आनी काजार जोड्यांक विशेष मागणी त्या सुवातेर आसतलें भुरग्यांक सपरेट मागणी आसतलें त्या खातीर सुखान आसतना त्या सुवातेर तुमी येया. सप्टेंबर ऑक्टोबर दोनी रितीरेची डेट हांव तुमकां सांगता. रेसिडेन्स रिट्रीट सप्टेंबर 23, 24, 25 ऑक्टोबर 14, 15, 16 ह्या रिट्रीट वेगळीचे वेगळी तुमची नांवां दाखल करून तुमी भाग घेया. आनी मागता हांव म्हज्या मोगाच्यान विशेष रितीन मागा आमच्या खातीर तो जेजू वरतर ते आशिर्वादांनी बेसांवांनी तुमकां बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टमनी जण एकले आयकुया. हांव जाने डिसोजा मंगळूरता. म्हाका देवान केले उपकाराक अर्गां दिता तशेंच म्हजे 4 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयलें जावन हिलींग म्हज्या कजिनान दिल्लें हें हांव सदांच पळोवन आशिल्लीं. पयली साक्स 2020-21 वर्स कोविड वर्स जाल्ल्यान सेकंड PUC सायन्स शिकचे म्हजे दुवेच्यो क्लासी ऑनलायन मुखांत आशिल्ल्यो पूण एग्जाम नासतना तांचे रिजल्ट डिक्लेअर केल्ले. पूण मुखेल शिकपाची आमकां गंत आशिल्ली ताका इंजिनियरींग करूंक जाय आशिल्लें. पयले फावटी हांवें हें मागणें सुरू केल्लें तर 33 एवकरिस्तीन मिराकल मागणें. हांवें मागण्यात कळनासतना भाग घेताली तशेंच पयस सक्रामेंता कडेन सदांच मागताली. ह्या मागण्याच्या अखेरेच्या दिसा 33rd दिसा दनपारां सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजींत हांव चिंतिनांतल्या बरी इंजिनियरींग सीट कन्फर्म जाल्या म्हूण आमकां कॉल आयलें. दुसरी साक्स नोव्हेंबर 2021 एका म्हयन्यात 3 फावटी आमच्या जनांत सोरोप आयिल्ले. त्या डिवायन मर्सी टिमाक हांवें कॉल करून वर्ड ऑफ गॉड क्लेम केले. इसाया 41 वर्सेस 10 विडाक 3 वर्सेस 27 आमी सदांच आमच्या मागण्या वेळार उसारले. ताचे उपरांत आमकां सोरोप येवचे बंद जाले. तिसरी साक्स सेकंड PUC सायन्स PCML शिकच्या दुसऱ्या दुबेक डिसेंबरान मिड टर्म एग्जाम आशिल्ली. कोविड आसल्या निमती मिड टर्म एग्जामूत मेळिल्ले मार्क फायनलाक करता म्हूण सांगिल्ले. पूण एग्जामा टायमार म्हज्या दुवेक शिकोवंक मस्त भिरांत दिसताली आनी शिकिल्ले मोतींत उरना म्हणून रडताले. थोड ब्रदराक कॉल केले आनी तांणी मागता म्हणून बसयले आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. जणवाय 7 वर्सेस 7 जेरेमिया 32 वर्सेस 27 हर एका दिसा आमी आमच्या संजेच्या 13 वेळा रिपीट करतले. आनी ताणें भिरांत नासतना बरें करून बरोवंक 94% ताणें मार्क्स काडले. चवथी साक्स 3 म्हयन्यान आमच्या बड्याचें घर खाली आशिल्लें. आमी मागोवंक रिक्वेस्ट केल्या वेळार कीर्तन 121 वर्सेस 1-2 आनी जेरेमिया 32 वर्सेस 27 वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी हर एका दिसा क्लेम केले. एका म्हयन्या भितर आमकां बड्याक एक बरो मनीस फावो जालो. हे सर उपकार आमकां जिणेंत देवान फावो केल्ल्या खातीर देवा साव अर्गां महिमा. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं. ताचे मुखले मिसावांत जैत लाभून येवन मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका संडे तावन पोटदूख आनी वॉमिटींग सुरू जालें. हांव डॉक्टरा लागीं गेली. डॉक्टरान म्हाका मेडिसीन आनी इंजेक्शन दिलें वॉमिटीक रावंक. कित्याक म्हणल्यार दुसऱ्या दिसा म्हाका प्रॅक्टिकल एग्जाम आसले. म्हजें वॉमिटींग रावलें जाल्यार म्हजें स्टमक पेन रावंक ना. त्या दळा हांव डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करन आसा. आतां पयल्याच्यानी जूक उणें आसा. देवाक सांग अर्का
म्हज्या खातीर मागल्या डिवायन मसी प्रेयर ग्रुपाच्या सहसन्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे सदांच आसूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. I am from Goa. I want to give 3 testimony. Praise the Lord. My first testimony is before my exams, I put my petition Divine Mercy group. They gave word of God and I was repeating it every day and attending morning prayer, afternoon prayer and night prayer. My results are came. I'm passed and I got first rank. Thank you, Jesus. And my second testimony is I was having period problem and my period was going lot. And I went to doctor. He told to do blood test and scanning. I put my petition in Divine Mercy group. I was repeating it every day. After some days, I went to do blood test and scanning. My blood test and scanning report came normal. Thank you, Jesus. My third testimony is of my godfather. His name is Dinesh De Silva. He was jobless for 4 years. He was in house. He was searching for jobs. He was attending morning prayer, afternoon prayer, night prayer. After some days, he got job in Israel and he safely reached in Israel. Nice job he got in Israel. Thank you, Jesus, to do such a miracle in my life and my godfather's life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. And Brother Prakash family and his entire team, God bless you all in good health. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांवें म्हजी दुवेच्या पसत मागलें ते बरे भशेन भायल्या गांवान वयचे खातीर हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करीत रावलें. आयज म्हजी धूव भायल्या परदेसान पावल्या आनी बरें काम ताका मेळ्ळां. हे देण्या पासत हांव म्हज्या दोनूय देवाक आर्गां आनी महिमान दितां. तशेंच ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक म्हजे दुये पासत मागलेल्या खातीर हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच आमचे खातीर मागूंक ताका विनोती करता. हालेलुया. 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 थँक यू जेजस. प्रेज यू जेजस.